आयचो विशय ही तुजी आवय. प्रितीवंत भयणी भावानो, जेजू आमच्या सोडवंडरा आनी सोम्या सांगाता मागण्यान वेल सारूंक आमी बरोबर एकठांय जाल्या. तोच जेजू पवित्र साक्रामेंतान आल्ताराचेर हाजीर जाल्लो आमी पळयता. देवान आपल्या उगणीत आनी शीम मेर नासलेल्या मोगान ओपून दिल्लो ताचो एकलोच पूत तो. भाग्यवंत आंकवार मारेन आपल्या आंकवार कुसव्यान संभावलेलो आनी मनशा कुळाचे सोडवणेक पासत समोर पिल्लो मेसायस तो. ताका व्हडा बावार्थान आनी कालतीपणान आमी येवकार दिवया गीत गावन लिपून रावलेल्या देवा. R25. लिपून रावलोल्या देवा उण्या सोऱ्यान रूपान लिपलोल्या तुका पोळणी पात कोरतो बोगतीपणान तुका वंदितो मोजे इनोलके कालीस सारके कालते जाता तुझ मुखार तुझे रोजन दोन घालून सगळोच विरून वेताची मोजू. जेजू भोव मोगाच्या उंड्या रुपान लिपलोल्या तूं आमचे मोदें आसा म्हूण खोल भावार्थान आमी सोत मानता आनी भक्ती मनान सोरपट पडून आमी तुका नमस्कार करता. थोडो वेळ उगेपणी जेजूक नमस्कार करुया. सगळीं बसूया. जेजू तूं जावन आसाय आमकां बापाच्या ओपुरबायेचें देणें. तूं जावन आसाय आमकां भाग्यवंत आंकवार मारेचे कुसव्याचें फळ. आमचेर तुजी मोगाची नदर घाल आनी तुजे आनी भाग्यवंत आंकवार मारे उद्देशी आमचे सवें बापाची मोगाची येवजण पळोवंक आमी नियाळूंक आमची मनां उजवाडाय आनी आमची काळजां आयतीं कोर. ह्या वेळार पवित्र आत्म्यांक आमचे मोदें येवकार दिवया. ताचें आसणें आमी बगुया गीत गावन येवकार पवित्र आत्म्यांक. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें तुझे सोबतेन आमकां बोल रावतो आमचे सोवें. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें तुझे सोबतेन आमकां बोल रावतो आमचे सोवें. तूं एक जिवे उदक
Sasna Vautizor Bozvonar आणि Bodinar Sogles tu zoloi Yokar povitratmia Tu kamoja kaळzan Gave pekono vekor Bapak bogong sasna Yokar povitratmia Tu kamoja kaळzan Gave pekono vekor Bapak bogong sasna Tu ekchive udok Sasna Vautizor Bozvonar आणि Bodinar Sogles tu zoloi Tu ekchive udok Sasna Vautizor Bozvonar आणि Bodinar Sogles tu zoloi ह्या वेळार देव आमचे सवें आपल्या उतरांतल्यान उलोवंक सोदता तें शांत मनान आयकुया. जिवांचें शुभ वर्तमान 19 वळी 25 ते 27. जेजू आनी ताची आवय. जेजूच्या कुर्सा सोरशीं ताची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तान शिसान तिका आपणाचें मोन घेतली. जेजू क्रिस्ताची बरी खबरी. देवाची व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. सांत पावलो ह्या स्वताचो उगडास करून अशें बरयता. पूण नेमलोलो काल बोल्लो तेन्ना देवान आपल्याच पुताक धाडलो. हो पूत एके बायलेतान जल्मून आयलो आनी समृद्धी कास तो जियेलो. गलेस्कारान बरयलेले चिटीन 4:4 अशें म्हणटा, कितली विचित्र आमचे ताय तुजी काकलूत, तुजी दया, कितलो चिंतना व्हडतो उचारलेलो बायलो, ओमोलीक ओप्रोमीत माये मोग तुजो. सोडवणेचे खातीर गुलामांक दिलोय तिणें तुज्या पुताक. जेजू कुर्साचेर उमकोळटना आपल्या संवसारांतल्या निमाण्या घडयांनी आमा मनशां पासत एक उंचा मोलाचें दान कोत्ता. आपले मोगाचे आवयक आपल्या मोगाच्या सिसा जिवांचे स्वाधीन करून जेजू तिका आमचे पासत एक उंचा मोलाचें दान कोत्ता. आपले मोगाच्या आवयक आपल्या मोगाच्या शिसाक जिवांचे स्वाधीन करून जेजू तिका आमचे पासत
एक व्हडतें दान कशें समोर पिता. ए पोरी, आपली मोगाची आवय आमची आवय करून आमकां तिचे स्वाधीन कोत्ता, कारण जेजू जाणा की ती आमकां एक सुरी सांडची ना, पूण आमचो सासवत सांबाळ कोत्तेली. ह्या वेळार आमच्या मोगाच्या जेजूचेर नदर घालून आनी ताणें आमकां फावो केल्ले सर्गीचे आवयची मोजतीन आमची मागणी हुस्के कोंती आनी आवडे ताच्या फुड्यान दवरुया. आमी केल्ल्या नियाळाचेर इल्लेशें आमचें मन शांत करून आमी देवाच्या उतराचेर आमच्याच मनान आमच्या काळजान भोगलेलीं भावनां शांतपणान आतां नियाळुया. सगळीं उगी रावून आपल्याच काळजान आसलेले आवडे जेजू मुखार घालुया. भावार्थाची मागणी. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. मारयेचे विनवणेन आमचें जिवीत तुका समर्पितां बापा. सगळीं म्हणुया. मारयेचे विनवणेन आमचें जिवीत तुका समर्पितां बापा. पवित्र सभेचे सेवेक जिवीत समर्पिल्ल्यान आमच्या फुडाऱ्यांनी आपलें समर्पण दिसान दीस नवसरून देवाचेच कुशे प्रमाणे आपल्या आताकाल आसलोले ताचे पोरजेचो सांबाळ करूंक तांकां जाणवायेन आनी उर्बेन भर म्हूण आमी मागतां बापा. जबाब. मारयेचे विनवणेन आमचें जिवीत तुका समर्पितां बापा. आमचे क्रिस्ती घराबे कुटुंबीक मागण्यांक विस्वाशी रावून आनी एकेरीत भाशेन भाग्यवंत आंकवार मारयेचे भोगती मागण्या उद्देशी दिसान दीस पवित्र आनी भाग्यवंत जावन म्हूण आमी मागतां बापा. जबाब. मारयेचे विनवणेन आमचें जिवीत तुका समर्पितां बापा. आमी समेस्तांनी भाग्यवंत आंकवार मारी सवें जेजून आमकां एक भोव मोगाल आवय आनी दयाल शरातीन फावो केल्या म्हूण
दिनवाशी काळजान ओळखून आमचे सोर गोरसांनी तिची मोजत आमी सोडूंक आनी तिचे वरवीं देवाची कुशीक पाळूंक एक दीस सर्गींचो संतोश भोगूंक पावूं म्हूण आमी मागतां बापा. जबाब मारयेचे विनवणेन विनवणेन आमचें जिवीत आमचें जिवीत तुका समर्पितां बापा. तुका समर्पितां बापा. सगळे क्रिस्ती आवयांनी आपल्या भुरग्यांच्या आकारणेन आपल्या केरीत जबाबदारी आसा म्हूण जाणा जावन तांकां देवाच्या येवजणेक आयती आनी ताचे कुशीक कालती रावूंक शिकोवंक तुजे कृपेच्या बेसांनी तांकां बोर म्हूण आमी मागतां बापा. जबाब मारयेचे विनवणेन विनवणेन आमचें जिवीत आमचें जिवीत तुका तुका समर्पितां बापा. समर्पितां बापा. हाजीर आसलेल्यांनी आमचे खासगी मनांतली मागणी बापाक उबारुया. गुप्ती एकल्यान आपली मागणी घालूंक जाता. मुगळा बापा, आमच्या गांवांत पिडेन आसलेल्या भाव भयणांक तुज्या हातान घालता. गोराब्यांनी हॉस्पिटलांनी आनी हे कोविड-19 पिडे वरवीं जायते गोराबे त्रासान पडल्यात. आयज पासून खोस दुमाळे सोंसतात. तांकां आदार दितलो कोणूच ना दुनिया. तूं तांचो दिल आलाशिरो जाताय देखून आनी तूं सदांच तांची भलायकी सांबाळटा देखून. आनी म्हाका आयज पासून तुवें हे पिडेंतलो निवाल लाय आनी जिवो दवरलाय. ते पासत दुनिया तुका हांव दिनवासता आनी मांगासोर जमिल्ल्या सगल्या समेस्त भाव भयणां खातीर तुजे खातीर तुजे लागीं हांव विनोती करून तांचेर सुबा देणीन आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां. जबाब मारयेचे विनवणेन आमचें आमचें जिवीत तुका समर्पितां समर्पितां बापा. बापा. मोगला बापा, मोगला बापा, ह्या वेळार आमच्या सगल्या तरणाट्यांक तुज्या हातान घालता. भोव करून जे सांडले आपल्या जिवितान वाट चुकले आपल्याची तांकां दुनिया तूं पोत्तून तुज्या चडशीं हाड म्हूण हे बापाक हे मागणी उबारता. जबाब मारयेचे मारयेचे विनवणेन विनवणेन आमचें जिवीत आमचें तुका जिवीत समर्पितां बापा. समर्पितां बापा. गीत घेवया Q4. दोंगर कापून हल्ल्यार आलो, पर्वत कोसलून पडल्यार पडो. तुजी प्रिती तुजो कोरार थोगता बापा काळार काळा. बापा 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 मोजा, शांती म्हाका काळजान तुज्या. बापा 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 मोजा, शांती म्हाका काळजान तुज्या. आवय विसरो दुदा
ईश्वरचो नांव. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजान तुज्या. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजान तुज्या. ह्या वेळार आमी सगळीं दिमी घालुया. जेजू आमच्या सांगाताक आसा आनी तो आमच्या सांगाताक आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना. आमचे अस्कोतायो, आमचे सूख दूख, आमच्यो तायण्यो, आमचेर येताले ते दिसा दिसवाटेचे ग्रास, आमची पिडा ह्या वेळार आमी बापाक सांगुया आनी आमच्या मनाक शांत समाधान करुया. सगळीं बापान शिकयले मागणे म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. शेवटाचे मागणे. भोव मोगाच्या जेजू, तुजेर दोळे लावन तुजें सोवें आनी मारये तुजे माये सोवें बापान आमकां फावो केलें अमोलीक देणें वळखून ओ बागी वेळ आमी तुज्या सांगाता सारला. तुज्या आनी तुवें आमकां फावो केले व्हडते आवय पासत बापाक वाकाणटना ताचे कुशेक आमी केल्लें समर्पण दिसान दीस नवसरूंक आनी सोर वायटा विघ्नांतलीं सुटोन तुज्या आनी बागयोंत आंकवार मारयेच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताची बोत्ती जोडूंक पावूं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जेजू. गायन घेवया. पवित्र संस्काराचो इतल्या व्हडत्या देवा. पेज R35. संस्कारा इतल्या व्हडत्या सस्तांगी मान कोरता सोडून दिवन आदल्यो Gospoda gutamukar, tirvano amco
करते विशोधिना प्रीतीच्या पापांच्या सुईवून भूताच्या मोरगोटून काळजाम तोंडान वोंदुया वा काढूया उपसरल्या ताची मुलो मोगाच्या भोवितात्म्या संसर्ग कांतेपणान मान दिवया सासना सासना आमेन. प्रार्थुया देवा एका अजबाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुशा मनाचो उडगास करून दवरलाय तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र कुटाची भक्ती करू आनी ह्या वरवीं तामोन आसतना तुजे सोडूनचो फळ बगूंक आमकां फावो करू तुजो येता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना